नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी नवी दिल्लीत नॅटफ्लिक्साचे सह-सीईओ टेड सारांदोस हांची भेट घेतली. सोशल मिडियावेल्या एका पोस्टांत तांणी म्हणलां की भारताकडे कथाकथनाची समृद्ध परंपरा आनी सर्जनशील प्रतिभेचो अफाट सांठो आसा. ह्या गोश्टींचो उपेग करून देशाक कंटेंट क्रिएशनाचें जागतीक केंद्र म्हणून अदीक बळकट करपाक मेळटलें. भारताच्या प्रसार माध्यम आनी मनरिजवण क्षेत्रांतल्या प्रचंड क्षमतेबाबत चर्चा जाल्ल्याचें मोदी हांणी सांगलें. मजगतीं नॅटफ्लिक्स इंडियान म्हणलां की भारताच्या प्रसार माध्यम आनी मनरिजवण उद्योगाक जागतीक स्तरार व्हरपाच्या सामायिक उद्दिश्टाबाबत ह्या दोनूय फुडाऱ्यांनी चर्चा केली. ह्या स्ट्रीमिंग प्लॅटफॉर्मान नॅटफ्लिक्स इंडिया स्टोरी टेलिंग इनिशिएटीव्ह सुरू करपाची घोशणाय केली. हो उपक्रम म्हणजे एक गुंतवणूक आसून त्या वरवीं इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ क्रिएटिव्ह टॅक्नॉलॉजीज आनी नॅशनल फिल्म डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन वांगडा कुशळटाय विकास आनी शिक्षणांत भागीदारी करून भारतांत त्या सर्जनशील प्रतिभेच्या मुखावेल्या पिळगेक घडोवपाचें उद्दिश्ट दवरलां. सरकारान संसदेक म्हायती दिल्या की कोंकण रेल्वेचो रोहा मडगांव हो विभाग ताच्या क्षमतेच्या सुमार 145% इतल्या क्षमतेन कार्यरत आसा. लोकसभेत दिल्ल्या लेखी जापेंत रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें की येरादारीचो ताण कमी करपाक मुळाव्या सुविधांची सुदारणा हातांत घेतल्या. हातूंत 8 क्रॉसिंग स्टेशन्स, 12 अतिरिक्त लूप लायन्स आनी 55 किलोमिटराच्या मार्गाचें दुबदरीकरण पुराय केलां. तशेंच ह्या मार्गाची क्षमता आनीक वाडोवपाक आनीक 263 किलोमिटराच्या दुबदरीकरणा खातीर व्यावहारीक सर्वेक्षणाकूय मंजुरी दिल्या. फाटल्या 5 वर्सांत गोंयान केंद्र सरकाराच्या कुशळटाय विकास येवजणा अंतर्गत सुमार 66,000 जाणांक प्रशिक्षीत केल्यात. राज्यसभेत सादर केल्ल्या म्हायती प्रमाण राष्ट्रीय शिकाऊ उमेदवारी प्रोत्साहन येवजणेचो लाव सुमार 44,000 उमेदवारांनी घेतला. तशेंच औद्योगीक प्रशिक्षण संस्थेवरवीं सुमार 11,000, जनशिक्षण संस्थेवरवीं सुमार 10,000 आनी प्रधानमंत्री कौशल विकास येवजणेवरवीं 1,200 परस चड जाणांक प्रशिक्षण मेळ्ळां. स्कील इंडिया मिशन वरवीं तरणाट्यांक कृत्रीम बुद्धिमत्ता, रोबोटिक्स, सायबर सुरक्षा, सेमीकंडक्टर निर्मिती आनी हरीत तंत्रज्ञान ह्या सारक्या उद्योगां खातीर आवश्यक आशिल्ल्या कुशळटायेचें प्रशिक्षण दितात. उच्च शिक्षण येवजणे अंतर्गत गोंयाक फाटल्या 5 आर्थीक वर्सांत राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान रुसा आनी पीएम उषा ह्या उच्च शिक्षण येवजणा अंतर्गत केंद्र सरकारा कडच्यान सुमार 25 कोटी रुपयांची मजत मेळ्ळ्या. राज्यसभेत सादर केल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या कालावधींत सार्वत्रिक वर्सुकी निधी सुमार 16 कोटी रुपया 2025-26 ह्या वर्सांत राज्याक मेळ्ळ्या. केंद्र सरकारान स्पश्ट केलां की प्रधानमंत्री उच्चतर शिक्षा अभियान हे प्रयोगशाळा, वसतीघरां, स्मार्ट क्लासरूम्स, डिजिटल ग्रंथालय आनी संशोधन सुविधा ह्या सारक्यो मुळाव्यो सुविधा बळकट करून तशेंच उच्च शिक्षणांतली उपलब्धता, समानता आनी गुणवत्ता सुदारून राज्यांतलीं विद्यापिठां आनी महाविद्यालयांक मजत करतात. काणकोण तालुक्यांतले शेतकार प्रसाद वेळीप हांणी तांची शेतीची आवड एक यशस्वी वेवसायांत रुपांतरीत केल्या. आयज ते ऊस आनी भाजीपालो पिकोवपा वांगडाच दुदाचो वेवसाय चलयतात. गोंयाक स्वयंपूर्ण गोंय आनी विकसीत गोंय ह्या संकल्पना कडेन लागीं व्हरपी प्रसाद वेळीप उद्योजक आनी शेतकारांक हांचो प्रवास देख दिवपी थारला. जी माझ्या आज्याची जमीन असली तातूंक सगळे भाजीपाला किंवा बाकीची फळझाडां लावूंक सुरवात केली आणि ती जमीन जेन्ना फुल जाली हांवें मागीर जमीन विकत घेतली आणि आता म्हाका दिसलें की आता डेअरिंग बी वचचें म्हणून ताका लागून हांवें गायी घेतल्यो आणि गायी पयलीं 5 बॅच घेतली, तेजे नंतर 5 बॅच घेतली आणि जवळ जवळ दिसाक म्हाका 100 लिटर दूध मेळटा. फार्मिंग प्रॅक्टीस करता तेन्ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडच्यान म्हाका खुबसो हेल्प जाला. म्हाका सबसिडी मेळ्ळा. डेअरीसाठी कामधेनू स्कीम आसा तेजोय आमकां जी स्किमीचो हांवें फायदो करून घेतला. जसो हांवें करून घेतला तसो जे नवीन युथ आसा ह्या क्षेत्रांत येवपाक पळयता तेमी ह्या गव्हर्नमेंटाच्या स्किमीचो फायदो करून घेवन स्वयंपूर्ण जावचे. हॉकीत तमिळनाडूंतल्या कोयंबतूर हांगा काल जाल्ल्या उपांत्यपूर्व खेळांत जैत मेळोवन ओडिशा, पंजाब, झारखंड आनी मध्य प्रदेश ह्या संघांनी 16व्या दादल्यांच्या कनिश्ठ राष्ट्रीय चॅम्पियनशिपाच्या गट अच्या उपांत्य फेरयेंत प्रवेश मेळयलो. भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन 7 ऑगस्ट मेरेन उत्तर आनी दक्षिण गोंया खातीर येल्लो अलर्ट जारी केला. ह्या काळांत कांय सुवातींनी वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगाचे वारे
मारून व्हड प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. नागरिकांनी आनी पर्यटकांनी सादूर रावन योग्य ती जतनाय घेवची अशें आवाहन हवामान खात्यान केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.